Continuing the journey with Goa's heritage, presenting the fourth Parcorne with Australia-based Mr. Salus Correa. Mr. Salus Correa is the leading light of e-magazine Global Goan, the magazine for Goans by Goans across the world. Mr. Salus Correa is originally from Santa Cruz, Goa, but now settled in Melbourne, Australia. The e-magazine editorial board, headed by Mr. Salus Correa, is always working out ways and means of propagating the cause of Goenkard porn in Australia and across other Goan diaspora. Mr. Salus Correa appeals through his Parcorne to every global Goan to support the cause of Chikali Bayo Crusaders, presenting fourth Parcorne. नमस्कार गोयकारा, म्हणजे नाव सालस कोरया आणि हा गावान कालापुरसो सांताक्रूज. पण आता कितलीच वर्षं झाली हा मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया रावता. चिकाली बाय क्रुजेडर्स हांकां हांव पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा, म्हाका हो सहयोग दिलो म्हूण तुमच्या मोदे आयचे पारकोणे दवरपाक. आमी थोडे गोंयकार आमचे गोंयकार पोंड राखपाक जायते तजवीज करतात, जायते कार्यक्रम करतात. मेलबर्न थान आमी दर सुमानाक सुशेगाद दानपार म्हूण कोंकणी भाशेन खबर मांडटा व्हिडियो फॉर्मेटीन. त्या भायर दर म्हयनेचे म्हयने आमी द ग्लोबल गोवन मॅगझीन भायर काडटा. आमी सगळ्यांनी मेळून आमचे गोंयकार पोंड राखून वावरता. पारकोणे व कोंकणी रिडल्स ही आमची गोंयान जायतीं गाजतालीं आमच्या वडिलां सांगाता, पूण आयज कोणाक तांचे बाबतींत ओळख ना. गोंयकार आमी ही पारकोणे विसरल्यात, पूण चिकाली बाय क्रुजेडर्स आनी बाब सिरिलान ती परत आमचे मोदे जिवी केल्यात. आनी चिकाली बाय क्रुजेडर्स कोंकणी पारकोणेचे दायज संवसारभर परजोडूंक प्रयत्न करतात म्हूण वालोर तांकां. आमी सगळे संवसाराच्या गोंयकारांनी तांकां मदत करूंक जाय ही पारकोणी जाता तितले गोंयकारां मोदे संवसारभर पावोंक. हांव खास करून तुमच्या लागी विनंती करता की हे म्हजे पारकोणे तशेंच हे स्पर्धेंतले सगळीं दुसरी पारकोणी सगळ्या लोकांक वॉट्सॲप, फेसबूक आनी ट्विटराचेर शेअर करात, फामाद करात, सगळ्या गोंयकारांक ह्या स्पर्धेंत भाग घेवन दी. कमान, आता चॅलेंज तुमकां आयच्या दिसाचे पारकोणे अशें स आसा ते तीन जाता, चार आसा ते दोन जाता, दोन आसा ते एक जाता. हें कितें तें सांग, कितें तें सांगची तुमी? आनी एकदां रिपीट करता, स आसा ते तीन जाता, चार आसा ते दोन जाता, आनी दोन आसा ते एक जाता. हांव कितें तें सांग?